गिरीश फाटल्या दिसांनी तुवें तो रस्तो पळय एक सायडीन फोडलेलो तो पिलर से आदोशी पासून आनी तेका ते रिपेर केलो एक सायड फोडलेलो पळय तो रिपेर केलो आनी आतां कितें जालां थिंगा एक बरें सुसुयीत जालां एक सायडीन सुसुयीत जालां आनी दुसरी सायड आहा पळय ती तितली बरी ना म्हणून आतां लोकांक कितें थोड्यांच्या मनान आहा की मदल्यान सडलें काय म्हण ना पयलू म्हणजे जो रस्तो केल्लो तो रिस्टेटमेंट वर्क आसा रिस्टेटमेंट म्हटल्यार कितें तो अंडरग्राउंड केबलिंग आमचो 11 केवी आनी 33 केवीचो अंडरग्राउंड केबलिंग जो जाल्लो पॉवर डिपार्टमेंटाचे थ्रू तेजे रिस्टेटमेंट जालें तेका टारिंग जाली आनी टारिंग जाल्या नंतर तेका तेजो एक लेयर आसा तो म्हणजे हॉटमिक्साचो लेयर आसा तो हॉटमिक्साचो लेयर वन सायडेड आसा कारण ताका 3 मिटराची विथ आसा ते 3 मिटराची विथ जी सायड खणलेली आसा ती सायड घेतलेली आसा आणि सगळे कडेन आणि थोडे एरिया जी आमकां आसा ती मीन्स बारीक रोड जे आसा ते आमी फूल केल्ले आसा म्हणल्यार आख्खे केल्ले आसा बट जो मेजर म्हणजे 6 मिटर्सचा जो रोड आसा तो आमी 3 मिटर्स तेजो जो एस्टिमेट आसलो तितून आसा दुसरे म्हणजे जे बाकीचे म्हटल्यार दुसरी सायड जी आसा ती सायडूय जातली पूण आता सद्याक फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा जे स्ट्रेच आसा ओल्ड गोवा आमचे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयचे साहेबाचे फेस्त आसा एक्सपोजिशन आसा आनी त्या एक्सपोजिशना पयलू हे एंटायरली स्ट्रेच कंप्लीट जातलो आता ती फायल जी आसा आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता ती फायल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवलाक गेल्ली आसा आनी ती एकदा क्लियर जाली म्हणटकूच एंटायर जो स्ट्रेच आसा तो हॉटमिक्स जातलो सायडीची ड्रेनेज खंय खंय इश्यूज आसा त्यो सॉल्व जातल्यो खंय क्रॉस ड्रेन्स आसा त्यो सॉल्व जातल्यो खंय पेवर्स जाय ते जातले सो हो सगळो एस्टिमेटान आमी घेतलेलो आसा आनी हे आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता हे बेगांच्या बेगान आमी करून काडटले कित्याक आमकां खबर आसा येता ते हेका आमचो गोंयच्या साहेबाचे फेस्त आसा आनी त्या फेस्ताक आमची सगळी तयारी चालू आसा आनी हे जे एक वन सायडेड जे आसा ते एस्टिमेटान तितलोच आसलो तोच पोर्शन आसलो दुसरो पोर्शन आसलो अराउंड 8 किलोमिटर्साचो स्ट्रेच जो आसा तो आमी कव्हर केल्लो आसा तर आतां काल एक फंक्शन जालें आनी तितून तेणी कितें म्हणलें एम्युनिटीज कितें आहा पळय ते बाजिलिकाच्या सायडीक आनी ओल्ड गोवा कितें आहा पळय ते हें करतले म्हणून बिफोर एक्सपोजिशन ते करतले म्हणून ह्या रस्त्याचे कांय थिंगा मेन्शन जावंक ना कित्याक हो रस्तो मेन आहा हे सायडल्यान सावथाचे सगळे लोक थिंगा ओल्ड गोवा वयता तर ह्या रस्त्याचे कांय मेन्शन जावंक ना ते कित्याक लागून हे कित्याक तुमकां दिसना हे पावस येवच्या पयलीं हें काम स्टार्ट जावंक जाय म्हणजे कितें म्हणटा ड्रेनेजीचें आनी कितें हें जावंक जाय तेच्या पयलीं जावंक जाय न्हू तर ह्या रस्त्याचें मेन्शनूच जावं नाका पळय आतां तें म्हाका पळोवचें पडटलें एक्झॅक्ट कित्याक लागून मेन्शन जावंक ना तें कारण हितून अराउंड 10 सीआराचो एस्टिमेट केल्लो आसा आनी 10 सीआराचें काम जें आसा ते ह्या रस्त्याचेच आसा फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा हो स्ट्रेचूच जो आसा तो 10 सीआराचो आसा बट बाकीचे जे हें आसा तयारी आसा दॅट इज डिफरंट पण हो रस्तो जो आसा तो एस्टिमेट घातलो आसा अप्रुवलाक जो सेंट्रल फंडाचो अप्रुवल जो आसा तो एकदां मेळ्ळो म्हणटकूच फुडें वयतलो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवलाक आतां सद्याक गेल्ली आसा फायल सो प्रोसेस हो चालू आसा क्लियर बट कितें आसा आमकां तुमकांय तें खबर आसा की पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाचो प्रोसिजर खूब लेंथी आसा आनी हितून खंय ना खंय इंटरव्हीन जावपाक जाय आनी बेगांच्या बेगान तुमी जर सांगला तें सारकें आसा की बेगांच्या बेगान म्हणजे बिफोर मनसून तें काम सुरवात जावंक जाय आनी तें चालू जावपाक जाय आतां कितें आसा प्रायम मिनिस्टर येयलो आनी कोण मिनिस्टर्स येयले तेन्ना जाय तशें ते हॉट मिक्सिंग करून उडयता आतां आमी खूब कडेन वयता सावथान गेल्ले आमी हालीं आनी सावथान खुबशे ओएनजीसीच्या हेका सावथानचे कितलेशे रोड्स जे आसा ते हॉटमिक्स जाले म्हटल्यार पीएम येयला म्हणून ते अशें जावंक ना तेंकां ते अप्रुवल्स घेता ते डायरेक्ट तेंकां हॉटमिक्स करता सो अशी अप्रुवल्स घेवन तेंच्यानी करपाक जाय हे म्हाका पासून दिसता पण आयज ते कित्याक लागून घेयना हे खरें म्हटल्यार सीएमान आन्सर करपाक जाय कित्याक तोच पीडब्ल्यू मिनिस्टर आसा कारण एक्सपोजिशन लागीं पावल्लें आसा आमी आमच्या सायडीच्यान हें करता कित्याक हो जनरल प्रोसिजर आसा जो आमी फॉलोअप करता तो जनरल प्रोसिजर आसा पण असो जो पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल जावं कितें असो करून तेंच्यांनी करूंक शकता कित्याक हेच्या पयलीं तेंच्यांनी केल्लें आसा आतां तुमी पळयता आसतना कितलेशे G20च्या नांवान केल्ले आसा तुमी पळयता आसतना नॅशनल गेम्साच्या नांवान केल्ले आसा प्रायम मिनिस्टर येयल्लो रिसंटली तेच्या नांवान केल्ले आसा तो अशें ते करपाक शकता सो हे जो डिसिजन मेकर आसता तो सीएम आनी पीडब्ल्यू मिनिस्टर सो बोथ तोच आसा सध्या